प्रितीच्या बाबा भणीनो, आयज बागयोंत फ्रांसीस शावेराच्या पोरबेच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाक आमी आसां. तशेंच आयच्या दिसा आमच्या काथेद्रलाची आस्कारीन अलेक्झांद्रियाची बागयोंत कातारिना हाची परब आमी समरमता. ह्यो दोनूय घडण्यो आमच्या दोळ्या मुखार धरून आयचो आमचो विशय क्रिस्ताचो अणभव आमी घेतला ताचे गोवाय आमी. ह्या विशयाचेर आमचो नियाळ फुडें व्हरूंक बागयोंत कातारिनाचें जिवीत तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. 4थ्या शेंकड्यांत ओ क्रिस्ती आवय बापायक कातारीन जल्मलें. सुमार 13-14 वर्साचे पिरायेचें आसलें तेन्ना ताका विजन्स दर्शन जालें सायबीण माय आनी बाळका जेजूचें. आनी ह्या दर्शनांतल्यान कातारनाच्या जिविताची नवसरणी सुरू जाली आनी 14 वर्सां पिरायेचेर कातोल्क भावार्थ कातारनान आपणायलो. देव अणभवान भरलोलें हें तरणाटें सुपुल्लें चेडूं. त्या काळार सोमराजा एम्परर माक्सेंत्यूस हो राज चलयतालो आनी क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो. काळजीदार कातारीन देव अणभवान भरलोलें सोमराजाक भियेनासतना ताच्या फुड्यान वचून ताचें निश्ठुरपण जी पिडापीड तो क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक दिता हें सारकें ना म्हूण ताच्या तोंडार मारता. इतल्यान सोमराजा कातारनाक पिडापीड दिवंक सुरू करता. पयलें ताणें अशें केलें, सुमार 50 अन भावार्थी जाणारांक ह्या 14 वर्साच्या कातारना फुड्यान हाडून एक डिबेट केलो. पवित्र आत्म्यान भरलोलें हें हुशार सुपुल्लें कातारीन आपल्या भावार्थाची गोवायकी ह्या वाडलेल्या जाणारांक दिता आनी ते तोटाक जातात. ते ताचे फुडें ताचे जाणवाये फुड्यान हे 50 अण भावार्थी जाणार सांडटात आनी शेवटाक ह्या 50 मदले 7 जाण अण भावार्थी जाणार कातारनान दिल्ली भावार्थाची गोवायकी आपल्या भावार्थाचो अणभव दिल्लो तो मानून घेवन क्रिस्ती भावार्थ हे 7 जाण आपूण आपणायतात. राजा रागान भरून कातारनाक बंदकोणीन घालता. बंदकोणींत आसतना जी आपल्या भावार्थाची गोवायकी दितालें आपल्या भावार्थाचो अणभव दितालें तें आयकूंक जायतो लोक येतालो आनी क्रिस्ती भावार्थ आपणायतालो. ह्या लोकां मदली एकली अस्तोरी जाली वालेरिया माक्सिमिलिया. ही जावन आसली त्या सोमराजाची गोरकान. ती कातारनाक प्रेजवान भेट करता. कातारनाच्या तोंडांतल्यान येतोलीं देव अणभवाची उतरां ती आयकता आनी आपुणूय कातारनाचो भावार्थ आपणायता. राजा रागाबोरीत जावन नवो भावार्थ आपणायलोल्यांक सगल्यांक जिवेशी मारता आनी एक निमणो प्रयत्न करता कातारनांत आपलो भावार्थ सोडचे खातीर. तो म्हणटा, हांव तुजे लागीं लग्न जाता, सगली गिरेस्तकाय राज पदवी तुजी जातली, तूं म्हजे लागीं लग्न जायशी जाल्यार. आनी कातारीन हें नाकारता. सोमराजा रागाबोरीत जावन कातारनाची गोमटी कातरून ताका मारतीर जिवेशी मारता. प्रितीच्या बाबा भणीनो, बागयोंत कातारीन अलेक्झांद्रियाचे पिडापिडेक भिवन आपल्या भावार्थाचो अणभव दुसऱ्यांक वाटूंक फाटीं रावली ना. सोमराजाची पोतीन जावचे आशेन आपलो भावार्थ तिणें नाकारलो ना. कुडीचो जीव काडटल्यांक ती भियेली ना. तिच्या
भावार्थाचो इनाम तिका फावो जालो आनी आमकां बागयोंत कातारीन फावो जाले. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आयकल्लीं तिनूय वाचपां आमकां हेच दिशेन स्फूर्ती दितात. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. ह्या वाचपांत प्रमाणीक मनशां जीं देवाक मानवल्यांत तांची खबर केल्या. कित्या पासत ही प्रमाणीक मनशां देवाक मानवलीं गाय हाचोय जबाब हेच पयलें वाचप दिवन म्हणटा, ह्या प्रमाणीक मनशांनी कातारना भाशेन देवाक आपलो राजा केल्लो, देवाक आपलो धोनी केल्लो. ती देवाचेर पातयेतालीं, देवाचेर विश्वास दवरून जिवितांतले एक एक पावल मारतालीं आनी देवाच्या मोगान सोयरी गोतीन ती जियेतालीं. एकाच उतरान बाबा भयणीनो, देव अणभवान बोल्लोलीं ही मनशां देवाक मानवलोलीं ती मनशां. बागयोंत कातारना भाशेन तांकां ह्या संवसारांत मनशाच्या हातांतल्यान पिडापीड भोगची पडली. मनशाळ नदरेन ती घडये मरून गेली जायत, पूण देवाच्या राज्यांत ती शांत आहात. देवान तांकां खूब आशिर्वादान भरल्यांत. ताणें देवाची काकळूत आनी कृपा अणभवली म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां खात्रेन सांगता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, बागयोंत फ्रांसीस शावेराक आपल्या भावार्थाची गोवाय दिता आसतना, तशेंच आलेसांद्रियाच्या कातारनाक आपल्या भावार्थाची गोवाय दिता आसतना जायते कोश त्रास आनी मरण पासून सोंसचें पडलें. आयच्या काळार क्रिस्ताचो पाटलावदार कसो आपलें जिवीत जियेतल्यांक हो संवसार पिडापीड दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान आपल्या पाटलावदारांक पिडापीड सोंसचें पडटलें म्हूण सांगून जेजू शिसांक म्हणटा, कुडीचो जीव काडटा तांकां भिवून तुमचो भावार्थ जियोवंक, ह्या तुमच्या भावार्थाक गोवाय दिवंक भिवून फाटीं सरो नाकात. जो मनीस मनशां हुजीर आपलो भावार्थ परगट्टा, आपल्या भावार्थाची गोवायकी दिता, प्रमाणीक आनी देखीवंत जिवीत जियेता, त्या मनशाक जेजू आपल्या बापा फुड्यांत वाखाणटलो. तांकां स्वर्गीचो मुकोट फावो करतलो म्हूण जेजू आपल्या शिसांक आश्वासन दिता. आयचें दुसरें वाचप बागयोंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. बागयोंत पावलू आदी क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, पूण जेन्ना पावलू जेजू क्रिस्ताक अणभवता तेन्ना ताच्या जिविताची नवसोडणी जाता. नवसोडणी जाल्या उपरांत आतां पिडापीड दिवंक भोवना, पूण गांवां गांवांनी बेता. आपणाक जो जेजू क्रिस्ताचो अणभव मेवलोलो, देवाची ओळख मेवलोली, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो अणभव मेवलोलो, तो सगल्यांक वांटूंक, तांकां सोम्याची ओळख दिवन लोकांक सोम्याचे सोयरी गोतीन एकठांय हाडूंक बागयोंत पावलू गांवां गांवांनी भोंवलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, गोरवान बोल्लोलीं आपलीच वडवीक करतली मनशां देवाक न्हय म्हूण मनशाकूय मानवनात. मनशाची वडवीक जायते पावटी संवसारी वस्तूंचेर, आपले शोकते बळाचेर, मानपत्रांचेर आदारलोली आसता. देवाचे नदरेन असलीं मनशां केन्नाच व्हड जावचीं ना, कारण दैवीक नदरेन हें पिशेंपण. पूण जीं मनशां सोम्याच्या एकवटान जियेवन सोम्याचो अणभव घेवन बागयोंत पावलू भाशेन, बागयोंत कातारना भाशेन
भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन हो देव अणभव दुसऱ्यांक वांटूंक जी मनशां वावुरतात ती मनशां देवाक मानवलेलीं जातात आनी असल्या मनशाची व्हडवीक देव करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय मनान धरून, आयचें देवाचें उतर मनान धरून, आयची परब मनान धरून जो क्रिस्ताचो अणभव आमकां फावो जाला, हो क्रिस्ताचो अणभव दुसऱ्यांक वांटूंक, क्रिस्ताचे गोवाय आमी जावंक दोनूच वस्तू तुमकां सुचयता. पयले सुवातेर क्रिस्तांव कसो, क्रिस्ताचो अणभव आमकां आसूंकूच जाय आनी हो क्रिस्ताचो अणभव वेगवेगळ्या भासांनी आमकां मेळटा. तांतल्यो दोन वस्तू तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. क्रिस्ताचो अणभव आमकां मागण्यांतल्यान मेळूं येता, तशेंच क्रिस्ताचो अणभव आमकां देवाच्या उतरांतल्यान मेळूं येता. मागण्यांतल्यान मनीस देवा लागीं उलयता जाल्यार देवाच्या उतरांतल्यान देव मनशा लागीं उलयता, देव मनशांक भेटूंक येता. आमच्या खासगी जिवितांत मागण्याक आनी देवाच्या उतराक आपुरबायेची सुवात दिवया. आमच्या मागण्यांतल्यान देवाच्या उतरांतल्यान हो देव अणभव घेवंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, आमकां मेळ्ळलो क्रिस्ताचो अणभव आमी दुसऱ्यांक वांटुया, क्रिस्ताची गोवायकी आमी दिवया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत बरेपण येता, मागलोलें आमकां फावो जाता, आकांतांतनी देव आमकां निवारता. एका आंज बडव्याच्या रुपान कसो देवाचो हात आमच्या जिवितांत पडयता. भावा भयणीनो, ह्या देव अणभवाची खबर तुवें तुज्या शेजाऱ्याक सांगलाय, तुवें तुज्या घरच्यांक सांगलाय, तुवें तुज्या इश्ट मित्रांक सांगलाय. बाजारांत वेता हांव तेन्ना खंयच्या शॉपाचेर कितें मेवता हें रोखडेंच आमी फोन करून सांगता. मागलोलो उपकार देवान तुका फावो केला, तुजें मागणें देवान आयकलां, आकांतांतलो देवान तुका निवारला. ही बरी खबर तुज्या भावाक, तुजे भयणीक, तुज्या शेजाऱ्याक, तुजे वावराचे सुवातेर तूं परगट कर. हे तुजे भावार्थाचे गोवायकेंतल्यान कोण तरी देवाशी लागीं येवंक पावूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, भाग्योंद कातारिनान कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनासतना आपल्याक मेळ्ळोलो देव अणभव दुसऱ्यांक वांटलो. भाग्योंद फ्रांसीस शावेर आपल्याक मेळ्ळोलो देव अणभव वांटूंक आपलो देश गांव सोडून आजयेंत आमच्या भारतांत, आमच्या गोंयांत आयलो. ताचीच देख घेवन जो आमकां देव अणभव आसा, हो अणभव आमी दुसऱ्यांक वांटुया. बरी क्रिस्तांवां जेजूची पाटलावदारां कशीं ह्या क्रिस्ताचे गोवाय जावंक उंड्या सोऱ्या रुपान तोच जेजू ह्या आल्तारार येतलो. मागुया ताची कृपा आनी बळ आमकां.